Aí eu tirando, não? बस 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 आम्ही बसता बस बस तू बस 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 बाबा बस तुम्ही बस पुढे स्टार्ट कर. नमस्कार. आम्ही आयज आसा आमडे खोला हे पंचायती आसा. जेन्ना आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग करताले जे आमचे सावथ गोवा कॅन्डिडेट बाब रोबर्ट परेरा, तेन्ना आमी गांवां आयले आमडे. तेन्ना आमी अशें घरां पावले जे आमचे ST भाव आसा फावटो वेळी. आनी तुमी पळोवपाक शकता जी आमी म्हणटा गोंयकाराची एवरी टायम सांगता खरी गोंयकाराची फॅसिलिटी मेळपाक जाय ती केन्नाय सरकारान दिवना. कितलेशे सरकार येयले, MGP येयले, BJP आनी काँग्रेसी आशिल्ले पयलो. सो हेणी गोंयकारां लागून कांयच केली ना. ज्यो स्किमी सांगता व्हडले व्हडले फंडां सांगता, स्टेट फंड या नॅशनल फंड सांगता, पण खरी गोंयकारां जे ST भावांक केन्ना कांयच मेळना. तशें आयज तेंची परिस्थिती पळयल्या हे भाऊची तो दिसोड्या वयता आनी तेजी बायल आसा जी काकी आसा ती बरी ना हेल्थान. सो हेंकां कोण पळयतलो. आयज सरकार खंय गेला न्हिदला. सांगता व्हडली व्हडली सांगता नांवां सांगता सरकार तुमच्या दारी. जाल्यार आयज हांगा कितें हे घरां कित्याक पावना सरकार. आयज खुबशे ST लिडर आसा तेय म्हणटा आमी ST भावा लागून हें करता तें करता. जाल्यार ST भाव आयज हांगा कित्याक पावना. आयज तेंची वय पळोवपाक शकता तुमी चड आसा. जाल्यार आयज पर्यंत तांकां ह्यो फॅसिलिटी कित्याक मेळना. दुख्ख जाता. आमी तेंच्या घरां बसल्या तेंगेले विचार आयकून घेतले मनाक खूब वायट दिसलें. खरेंच गोंयकार सुखी आसा हो प्रश्न येता. ना म्हणल्यार हे सरकारान MGP काँग्रेस आनी आतां BJP हे सरकारान आमकां गोंयकारांक काबार केल्ले आसा. फक्त इलेक्शन आयले आमी तांकां मतां जाय आनी आमकां लागून हे गोंया लागून हे गोंयकारां लागून हे बारीक समाजा लागून हे सरकारान कांयच केली ना. सो आतां प्रत्येकानी चिंतपाक जाय. सो आयज आमी कॅम्पेनींग हे प्रत्येक वाठारां हे खोला पंचायती सकाळच्यान भोंवताले, वेगवेगळ्या वाठारां गेले, भितर भितर गांवांत गेले. प्रत्येक गोंयकार दुख्खान आसा. खंय तरी सूख जें मेळपाक जाय जे बेजीक नेसेसिटी ना. इवन आमी एक झऱ्याचें उदक बसून पिले. एक वेगळे गांवां गेल्ले थंय आमी झऱ्याचें उदक पिल्ले. झऱ्याचें उदक पिवन तशे लोक जगता हांगा. सो हें दुख्ख सरकाराक खरेंच दिसता काय हो प्रश्न येता. सो मागता आमच्या वांगडा तसोच विश्वेश बाब आसा, विशाल आसा, आमचो हांगचो गांवचो भाव आसा. सो हांव विश्वेश बाबा कडेन मागता ताणें फुडलें उलोवचें म्हणून. ही परिस्थिती गोंयकारांची आनी खूब जाणांक जे गोंयकार आमचे गोंयकार भाव कशे जगता ते खूब जाणांक खबर ना. म्हणून मुद्दम हो व्हिडिओ काडलो. तेजे कडेन उलयतना एक शब्द जड जाले आमचे. कित्याक ही परिस्थिती तेंची आहा. एक आमी म्हणटा की गोंयकारा कडेन खूब पयसो आसा, गोंयकारा कडेन हें आसा तें आसा, पूण आयज जर तुमी पळयता जाल्यार एक बल्ब पेट्टा घरांत आनी भायले सगळे चुट्टांचे भितर मातयेचें सामकें तोडके मोडके घर. दोग जाण रावता भितर. हे वयाचेर तो काम करता आयज. आनी खंय तरी आयज एक आमी हो अपील इतकेच लावन करता की खंय तरी गोंयकार युनायट जावंक जाय. दुसरी गजाल हो गांव आसा खोला विलेजीन हो गांव हेतून गांव पडटा हो. आनी हो गांव पयलीं सावयकारान एडॉप्ट केल्लो आनी मागीर लास्ट टायम MP आशिल्लो सारथीन हेणें एडॉप्ट केल्लो. आतां एडॉप्ट करपाचे फाटल्यान कितें आसा तें खबर ना की MP फंडा अंडर तांकां सगळ्यो फॅसिलिटी मेळपा जाय आशिल्ल्यो. पूण गांवांत जर पळयत जाल्यार आजून चुट्टाची घरां आसा. गांवांत कसल्योच फॅसिलिटी ना. लोकांक सारकी वाटो ना. लोकांक 3 दिसांनी 4 दिसांनी उदक येता. तें उदक पिवपा सारकी परिस्थिती ना. तें उदक ते खंयच्या डबक्यांनी होल मारून उदक पिता ही परिस्थिती गांवांत आसा. आनी दुसऱ्यान दुसरें म्हणल्यार जशें शैलेशान सांगलें की हो ST फंड आसा तो खंय वयता. 2,500 कोटीचो फंड एलोट जाता आनी तांकां जवळ जवळ 200 कोटी ते फंड म्हणटा यूज करता म्हणटा. पूण हो फंड आमचो आयज खंय वयता तो कळना. आनी हेजेर जे लोक आसा जे चिंतता हे ST लिडर आपले समाज भाव हे भाव करून आयज तांकां वयर काडल्या. तेंचे कडेन करोडांनी संपत्ती जाल्या. तांकां केन्ना टायम मेळना हांगा परत पांय दिवपाक लागून. फाटले फावटी सारथीनूय येवना
आनी तेच्या पयलीं जो सावयकर आशिल्लो तोवूय येवना, आनी आतांची जी दिल्या, जी गिरेस्त बायल दिल्या तिजे कडेन केन्नाच कित्याक जावचें ना येवपाक, तांकां पडलेलें आसपा, तिका ती खंयच्यानूय ती कितेंय करपाक शकता तशी आहा. म्हणल्यार तिका जर उदक ना जाल्यार ती विमानान सुद्दां उदक हाडपाक शकता. तिका मादयचें पडलेलें नासतलें, तिका कोणाचेंच पडलेलें नासतलें. असले घरांनी जावं असले लोकांचें जें दूख आसा तें केन्नाच समजपाना. हें खंय तरी प्रत्येकान चिंतपा जाय, हें खंय तरी आमकां पडपा जाय. ही फॅमिली जी गोंयकार फॅमिली ती आमची फॅमिली कशी दिसपा जाय. फक्त आमी आमचेंच म्हणून चिंतलें जाल्यार जावचें ना. हें खंय तरी एकामेकाक आयज आदार दिवचो पडटलो. एकामेकाक घेवन फक्त एक 2 बरीं उतरां, पयशे म्हणना आमी, एक 2 बरीं उतरां, 4-5 मिनटां, सामकी बिजी आसा आमी, आमकां अमकेच दिसांनी डोर डोर सोंपोवपा जाय, 5-5 टिमी करून भोंवता, पूण एक तेजे कडेन 2 बरीं उतरां उलयलीं तेन्ना तो खंय तरी ताका दिसलें कोण तरी आपले येयल्या म्हणून आपल्यागेर. भितर आपयलें तेणें. पळयात कशी गोंयकारांक काळीज मोव म्हणटा, तेणें भितर आपयलें. बसले आई कडेन जाणटेपण, तेजे कडेन उबें रावपा जायना म्हणून आमी सगळे जाण बसले हांगा. तेजे कडेन उबें रावपा जायना थंय, पण ते बसल्या. ती ते एजीर ताका रांदून वाडटा, सगळें करता, रगड्यार मिरसांग वाडटा, कसल्योच फॅसिलिटी ना, पूण कितें आसा तितून समाधानी आसा हो गोंयकार. पूण आमकां खंय तरी हें चिंतपा जाय. आतां आयज गोंयकारांची जी परिस्थिती जाल्या ती हे राजकारण्यांनी केल्ली आसा, तेंच्यांनी आमकां पिशान काडून ही परिस्थिती केल्ली आसा. हे गोंयकारांनी चिंतूंक जाय. आयज बरें ही परिस्थिती अशीच आसा. कितकीशीं वर्सां, आयज जवळ जवळ 62 वर्सां जालीं आमची गोंय मुक्त जावन, पूण ही परिस्थिती अशीच उरलेली आसा. सादें उदक ना, लायट ना, बेजीक फॅसिलिटी ना. हें सगळें आमी खंय तरी चिंतचें पडटलें. आनी जर आमची चिंतपाची जर आमची ताकद ना जाल्यार आमी थंय फेसबुकार आनी हें वचून आय लव गोवा, माय मूव गोवा, हें खंय तरी आमकां बंद करचें पडटलें घालपाचें, कित्याक आमची ती लायकी ना. हांव फक्त आमच्या गांवचो विशाल आसा हांगा, तेणेंय सांगचें, कित्याक तो आमचे पेक्षा चड भोंवला. आमी आयज आनी फाल्यां हांगा आसतले, जे तरेन आमी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी तशें 1-2, पूण तो बावडो फाटले फावटी हांगा तेणें कंटेस्ट केल्ले आनी तेन्ना भोंवला. सांगपाचें म्हणल्यार आमी लास्ट टायम अशेंच भोंवले, आनी अशें एक न्हू खुबशीं घरां आसा. आनी तेन्ना सुद्दां आमी अपील केल्लें, जो तेंचे समाजाचे थोडे लिडर आसताले, कोण आसताले, तांकां आमी अपील केल्लें की तुमी ह्या लोकां खातीर कितें तरी अशें करा की बाबा तेंची कानां, आतां ती 2 जाण जाणटी आसा, सपोज तांकां फाल्यां कितें करपा जाय, तेंचे फॉलोअप करपाक कोण नासता, तर तुमचो समाज आसा त्या लिडरां कडेन अपील केल्लें की बाबा तुमी अशें कितें तरी एक करा, एक कॉर्डिनेटर्स दवरा की बाबा अशीं घरां वचोन आयडेंटिफाय करून की तेंचें हें काम जें आसा पळय, तेंचे कडेन ऑफिसां वचपाक जमना, कांय जमना, सो तेंचें काम करून एटलिस्ट तेंची रावपाची जी बेजीक फॅसिलिटी आहा ती तरी एक आमकां डेव्हलपमेंट तो थंय दाखोवपा जाय आसलो. एसटीचो फंड आसा, त्या फंडाच्या अंडर आमकां तेंकां हो घराचो नाजाल्यार बेजीक फॅसिलिटी, लायट जावं कितें जावं तें करपा जाय आसलें. सो ह्यो गजाली आसा पळय त्यो खुबश्यो गजाल्यो फाटीं उरलेल्यो आसा. आनी आमी 60 वर्सां जालीं आतां आमी विकसीत भारत देश म्हणून आमचो डेव्हलपमेंट व्हडले आमचे शोकेसींग चलता. पूण सांगपाचें म्हणल्यार अजून सुद्दां ज्या जाग्यार डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, ज्या भुमीचेर डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, ज्या लोकांक डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, तो डेव्हलपमेंट जायना. एक जाग्यार जें जाता तें जाता, पूण हे लोक, हो गांव, ही माती जेन्ना आमी राखून दवरपाक जाय जाल्यार ह्या लोकांक आमकां वयर काडपाची गरज आसा. सो सगळ्या लोकां कडेन मागता, आज आमी कॅम्पेनींग परत आमी करताले. पयलीं एसएमबीच्या इलेक्शनाक केल्लें तेन्नाय तुमकां तेंच सांगलें, आजूय परत मागता. आमचे सावथ गोवा रुबर्ट जो कॅन्डिडेट तोय आमचो एक बारीक समाजाचो भुरगो, सो आमी मुखार ताका काडलाच हेका खातीर की हें सगळें मुखार वचपा जाय, की हें अशें कंटिन्युएशन उरपा जायना, नाजाल्यार आमी आनी खंय आमकां गोंय म्हणपाचें ना आनी आमी गोंयाकय रावपाचें ना, अशी परिस्थिती आमचेर येतली. आमचे मुळावे गोंयकार जे आसा पळय तांकां जर आमी हें करूं शकना जाल्यार आमकां आमचो आनी कांय यूज नासता. सो मागता परत एकदां लोकां कडेन की तुमी लोकांनी सगळ्यांनी एकवटान येवन लोकांक जे आपण शेजारी आसा, आतां तेंच्याय कोण तरी शेजारी आसतली, कोणी आसतली, तेमी मुखार येवन हें करून हे सगळे तेंचे जे बेजीक फॅसिलिटीज आसा ती तांकां तेंचे कडेन जमना वचपाक, तेंचे समाजाचे लोक आसा तेमी भायर वचोन हें काम करून तांकां मदत करपाक जाय. देव बरें करूं.